सहित विकल्या लँड जी तुवें आतां ताका दाखयली ती जर ती कमी व्हॅल्यू जाल्ली कितें ताजेय तेणी सांगलें की आमी वॉट एवर द थिंग्स अंडर व्हॅल्यू जाल्ले आसा जाल्यार रजिस्ट्रेशन डिपार्टमेंट रेव्हेन्यू डिपार्टमेंट वील लूक इन टू द मॅटर आनी एक्चुअल कितें ती व्हॅल्यू तेजी घेतली हो इंडस्ट्री हेजो व्हॅल्यू जालो. दुसरो जो तेंच्यांनी सांगलो की ही लँड जी आसा पळय न्ही ही विकपाक जायना. आतां विकपाक जायना हे जायना हाज्या पयलीं हांवें फक्त रेफरन्साक दाखयलें म्हाजें कांयच म्हणणें ना. हे फक्त एक रेफरन्साक दाखयलें कारण तेणीच लँड जी आहा ती गोव्हर्मेंटान विकती घेतलेली हाज्या पयलीं गोव्हर्मेंटानूच तांच्या कडल्यान परती विकती घेतलेली. वॉट कित्याक एक चूक परती रिपीट करता सारकी जाता ऐकून घ्या त्या खातीरच म्हणजे आमच्या आपल्या रेव्हेन्यू मिनिस्टरान सांगलें स्पीकर सर लॉ डिपार्टमेंटाकूय धाडला तेणी ह्या हातूंतल्यान आनी वॉट एवर द थिंग एजीकूय दिल्लें आसा. हाजो रिपोर्ट जो कितें येता तो पर्यंत तेजेर आमी एक्ट जाता 100%. घेतलो तूं स्पीकर टाइम दिनी विदिन 1 वीक 15 डेज एजी तुमचो कितलो टाइम घेता एडवाइस दिवपाक. स्पीकर सर माझे म्हणणें आहा की तेजे लॉ डिपार्टमेंट कितले दीस स्पीकर सर सीएमान इतलोच आमकां एश्युरन्स दिवनी की फुडली सेल तरी बंद कर. असेंब्ली पडची जावची टाइम दिया फ्युचर सेल एका महिन्या भितर सांगला सर माझे सरळ म्हणणें आसा की त्यांनी लॉ डिपार्टमेंट एजी ह्या दोगांची ओपिनियन घेता म्हयन्या भितर आमी कितें ए मनसर सेल रेडी करपा बंद कर मरे. या विषयाचेर चर्चा भरपूर झाली. या विषयाचेर चर्चा भरपूर झाली. आन्सर एका महिन्या भितर नका एक महिन्यात विकून उडयतले सर हे रॉंग गेले एक महिन्यात 10 लाख स्क्वेअर मीटर विकल्या. आमकांय चिंता आसा परत सांगता स्पीकर सर एजी ओपिनियन आनी लॉ डिपार्टमेंटाचो ओपिनियन जर आयलो जाल्यार आमी तेंचो कॅन्सल करता. फ्युचर सेल थर्ड पार्टी राईट जाल्या म्हणटा परवा सेल जाते फ्युचर सेल लीड्स ऑन होल्ड डायरेक्ट विचारना स्पीकर सर प्रश्न विचारना स्पीकर सर कितें करता अरे डायरेक्शन दिवपा लाय सांगला न्ही रे ना ताका डायरेक्शन उत्तर दिलें बसून क्लियर भितर परत सांगलें आमी कॅन्सल करता म्हणून सांगलें. सेल लीड जावची ना म्हणून आमी सांगलें की लॉ डिपार्टमेंटाचो हेजो जर ओपिनियन आयलो तांची रजिस्ट्रेशन आमी कॅन्सल फाटल्या आहा तुझ्या होल्डर दवर मरे. अरे आमी तांकां फुडली कसलीच परमिशन दिना. सेल डीड कित्याक करूंक दिता सारख्या प्रश्न दिल्ले आसा. प्रश्न तू विचारता Ask your question. Speaker sir. You keep the sale leads on hold. Minister. Speaker sir. CM assurance दिवनी. ठीक आहे सर. Question number 2C. जोपर्यंत त्याचा रिपोर्ट सर एक महिना भितर रिपोर्ट सर होल्ड करता काय विल बी केप्ट ऑन होल्ड. स्पीकर सर हांव परत एकदा सांगता थंय कोणी कोणी सेल्डीड केल्या पळय न्हू त्याची सगळी लिस्टाय बी दिवया म्हाका काय ते बरें आहा ते आमकां खबर आहा ऑलरेडी खबर आहा कोणा कोणा सेल्डीड जाले सगळे लिस्ट ओपन डोमेन. स्पीकर सर गोयच्या सगळे आहा स्पीकर सर गोयच्या जमनीची चिंता आमकांय आसा ह्या सरकाराक आसा आणि म्हणून तर एसआयटी फॉर्म केल्या. एसआयटी दी ही केस म्हणजे एसआयटी दी सर ही एसआयटी कित्याक दिना रिपोर्ट मारे हां मागीर एसआयटी दिया मातशी दी ते ल्हान ते हे दे व्हडले लॉ डिपार्टमेंटाचो रिपोर्ट येवन तयारी आसा. Minister. एजीचो रिपोर्ट येवन काय हरकत ना. Speaker sir, I would like to start question number 2B. 2B. Speaker sir, relates to the damage to environment and forest and wildlife in regards to the double tracking project. And I will be very specific because Speaker sir, I will
not take much time. I'll be very specific because there are several other of my colleagues also who would want to speak on the same. So, Speaker Sir, my first question, what I had asked the Honorable Environment Minister, was whether the government is aware that the Honorable Supreme Court has passed an order. And B was whether the government is aware that the Honorable Supreme Court in its order has revoked wildlife permissions for double tracking of Vasco Hospital railway line, including under para 22, that there is no credible supporting date for the projections that are given by RVNL relating to railway traffic between Karnataka and Goa. Sub-question C, whether the government is aware that the railways clearly pleaded before the Honorable Supreme Court that the double tracking is for transport. No damage on the biodiversity of Western Ghats. The answers, because for all these four sub-questions, eko answer dila. The subject matter falls under the purview of the central government. Now, my first pointed supplementary to the Honorable Minister is, I have a reply to another unstarred question number 163, wherein I have asked whether the government is aware that the Honorable Supreme Court has passed an order commissions and not to take cognizance of various reports, courts, orders in view of protecting the environment. Speaker, sir, honorable colleague, what he has asked two separate questions. The question now is 2B, and what he is quoting is of an unstarred question which has not come here, Speaker, sir. Speaker, sir. Speaker, sir, let me finish. I'm on my feet. I did not. The unstarred answer is also given to him because the state government was part of that petition. So that is why the answer is given to him on that particular question, Speaker, sir. The question today, Speaker, sir, your rules of the business. Speaker, sir, I did not finish, Speaker, sir. Speaker, sir, the rules of the business which you are saying, the question what is whether the government is aware that the Honorable Supreme Court has passed an order in agreement with the Central Empowered Committee that the requirement of the coal can be met with the utilizing the Krishnapatnam port, which is viable for transportation of coal in the said. Whether the government is aware of the Supreme Court order, we are aware, and that is the answer given to him. Here, the question is whether it is aware and whether what steps we are going to take on the double tracking, Speaker, sir. That is why the answer is the subject matter falls under purview of the central government. Speaker, this sir, is a very clear answer given, my honorable. Speaker, sir, both the questions have mentioned of the Supreme Court order. So, Speaker, sir, why do you have different answers? एक answer to सांगता कि ते बाबा comes under the purview of the central government. Second answer, you are saying that you are aware of it. Anyways, because I'll ask my second. Let me answer to that again, Speaker, sir. You have asked the question, let me answer. Yeah. You ask us second supplementary afterwards. I have clearly specified why the answer is like that, Speaker, sir. I am repeating again, Speaker, sir. The answer sought in question number 2B table at A has got two parts of it. One is will also prevent the degradation of the Western Ghats. If so, furnish details of the steps taken by the government. This is the answer. This is the question. So I don't know the answer, Speaker, sir. I have said it at the start that it comes under the central government purview. And now you on the other one, you say that you are not aware. Anyways, because Speaker, sir, no, again is repeating. Speaker, sir, he asked the question, I am replying again, Speaker, sir. Speaker, sir, I am replying again to his question, Speaker, sir. If he does not understand, I am reading the part A of the question.
whether the government is aware that the Honorable Supreme Court has passed an interim order in agreement with the Central Empowered Committee that the requirement of the coal can be met by utilizing the Krishnapatnam port, which is viable for transportation of coal, and the said arrangement will also prevent the degradation of the Western Ghats. If so, there is if so to this question, furnish details of the steps taken by the government on the railway line. How can I furnish? That is my answer. It is a central. What he has asked in the other question is very specific. Whether we are aware of the Supreme Court decision, which I have answered. So please tell him not to put a bit around the bush, Speaker, sir. Speaker, sir, I'm not, okay, I will ask you my second supplementary. Now, Speaker, sir, the other day, the Honorable Chief Minister was on record speaking about the Sagarmala project. This also has a link to the coal transportation. Now, my second supplementary is, whether the government is aware of the projections shown in the Sagarmala project report of coal transportation. The other day the Honorable Chief Minister, who is not there, he was on record saying that this project is for tourism and passenger alagun. The report, shipping and waterways. With the answer again, it is very clear that the intentions of the government is to destroy the environment and the identity of Goa. Will you admit that? Speaker, sir, he has jumped to another question now. I don't know how to answer. Speaker, sir, I'm on my feet. I did not disturb him. Speaker, sir. Speaker, sir, I'm on my feet. I did not disturb him. He has to listen to the answer what I'm giving him. If he does not have the facility of this, he should not interrupt me, Speaker, sir. I'm answering to what he has asked. Speaker, sir, the question today on the table of the House is to be answered. He is referring to an unanswered question where I have replied, which I am aware, which was placed by Honorable MLA Kallus. Speaker, sir, this particular question, which is to be, has got no relation to what is there. But however, there's a calling attention. I don't want to waste the time of the House. The calling attention is also there today. Private members' resolution is also tabled by him on the same issue, Speaker, sir, which is there at. I have not tabled a private member resolution on this. Vijay Sardesai, sir. Vijay Sardesai, sir. Sorry, Vijay Sardesai. I have not. Sorry, Vijay Sardesai. I'm correcting myself. It is placed by Vijay Sardesai. Yes. So the same thing will be answered. Again, the same thing is going to answer, Speaker, sir. So I will answer because it is not related to 2B. If it is related to 2B, I would have answered him now, Speaker, sir. Yes, okay. Yes. Speaker, sir. एक मिनट एक मिनट. See, Speaker, sir, I have 137 million tons. That is the projection. Honorable Chief Minister was Poichi Disa. He was on record that this particular project is for passenger and transport. Ata, Speaker, sir, if you look, or I will place this report on the table of the House. जे सागरमाला प्रोजेक्ट ऑन पेज 292 हे कोट कोत्ता हांव स्पीकर सर जेन्ना सरकाराचो जेन्ना एक हे हा की बाबा हे which relates basically to I'll just give it to you plants in Belgaum, Bellary, Bijapur, Solapur, Gulbarga and Raichur. They have plans of 20,330 tons, Speaker sir, of metric megawatts in power generation. Dusre zale, Speaker sir, tengelo ani ek ye ki they want to put a steel plant which is 72.5 million tons. Ye projection Sagarmala daha. My what I want to clear, Speaker, Tedus Sagarmala project it was mentioned here, which also pertains to this coal project. Ki hokat passenger and HR time. My direct contention, I would request the Honorable Environment Minister, is he aware of this project that there is a projection of 137 million tons of coal tabled in this project? Yes. Speaker, sir, I am again repeating myself.
He only has said, Speaker Sir, that in an unstarred question, I have given a reply to what question he has posed. I am not saying that I have not answered his question, but that question is not relevant to today's question, Speaker Sir. I will explain the stand what in his question of 2B, in which is not pointing out, Speaker Sir. In part D, what is the stand of the government on coal transportation through Goa by private companies for their profits? What is the benefit the state permitted? It's very clear, Speaker Sir. Where's the question of answering him when it is not there, Speaker Sir? Yes, okay. What projection somebody is giving, Speaker Sir? Well, let me finish. I have not interrupted you. I am not going to answer questions of somebody else's projections. There are so many people who speak of different projections, Speaker Sir. Speaker Sir, there are so many people who give different projections. I don't want to go on those projections. It is whether these government, Speaker Sir, let me finish, you can ask. Let me finish, you can ask, Speaker Sir. Speaker Sir, he is talking about some... Speaker Sir, I'm on my feet, I'm answering. Speaker Sir, I'm answering, Speaker Sir. I'm on my feet, I'm answering, Speaker Sir. Speaker Sir, I'm answering, I'm on my feet. I have not finished answering, Speaker Sir. Speaker Sir, I'm answering my question put by honorable members. I am answering my question, Speaker Sir. ना स्पीकर साहेब मुझे कंप्लीट झालं ना दोनों झाले सब क्वेश्चन झाले ना दोनों झाले नो अभी सर माय एक मिनिट स्पीकर सर माय थर्ड सप्लिमेंटरी विजय सर स्पीकर सर जेन्ना sit down बसून घ्या स्पीकर सर तुम्ही जाऊन स्पीकर सर हांव काबार कोता स्पीकर थर्ड इन झालो झालं ना स्पीकर सर झालं ना दोनों इंच झाले तीन क्वेश्चन दोनों इंच झाले स्पीकर सर चार लास्ट स्पीकर सर स्पीकर सर यू हॅव म्हजो एक सादो प्रश्न आहा सादो म्हळ्यार कितें हें व्हडलें प्रोजेक्शना हांव सांगना हांव इतलें म्हणटा की फाल्यां हे रेल्वे ट्रॅक जेन्ना जातलो ताजेर जर एक एक्सिडेंट जालो नाजाल्यार लँडस्लायड जाली हिल कटिंगा खातीर नाजाल्यार लोकांची हेल्थ एफेक्ट जावपाक स्पीकर सर एक मिनिट Point of order, Speaker Sir. Speaker Sir, point of order. I am not replying to you. My question is point of order, Speaker Sir. What question is saying, Speaker Sir? He should relate to the question what he is asking. He is talking about land, nothing about a landslide mentioned here, Speaker Sir. I'm on my feet. Speaker Sir, there is nothing mentioned about a landslide here. स्पीकर सर when I am on my संकल्प बसून घे तुझे टर्न येतं तू येतलो स्पीकर सर बसून घे डिस्टर्ब करू नका काब्राल गिरीबाब तुझे चार क्वेश्चन सब क्वेश्चन चार झाले स्पीकर सर तिसरे इंचात विजय सर डिसाइड स्पीकर सर हांवें हो ताका प्रश्न विचारलो की इम्प्लिकेशन्स जी ताजे क्वेश्चनाची आहा आर दीस पळय मोदी उलोव नाका काब्राल स्पीकर सर देर इज इम्प्लिकेशन्स ऑन पीपल्स हेल्थ ऑन लँडस्लायड्स मीन्स डिग्रेडेशन ऑफ द एनवायरमेंट और फाल्यां एक्सिडेंट ऑन द रेल्वे ट्रॅक हें हांव एक सपोजड एक हायपोथेटिकल सिच्युएशन सांगता हें जर जालें आनी गव्हर्मेंट जर आमकां उत्तर दिवपाक लागलो तो सेंट्रल गव्हर्मेंट प्रोजेक्ट आमकां खबर ना जाल्यार आमी खंय पुर्तुगेज डिक्टेटरशिपाच्या अंडर आहा काय एक डेमोक्रेटीक रिपब्लिकान आहा एक फेडरल स्ट्रक्चर ऑफ द कंट्री इज वॉट दॅट सेंट्रल गव्हर्मेंट अँड स्टेट गव्हर्मेंट आर टू इंजिन्स युअर्स इज अ डबल इंजिन सरकार आतां सकयल्ल्या इंजिनान सांगूंक जाय वयल्या इंजिनाक की बाबा हांगा लोकांचें ओपोजिशन आहा कोर्टांनी हें दखल घेतल्या तुमी ना तो सेंट्रल गव्हर्मेंट प्रोजेक्ट हें कितें स्पीकर सर आमी खंयच्या जगान जगतात आनी खंयच्या जमान्यान जगतात स्पीकर सर एक मिनिट उलोव नाका आय एम ऑन माय फीट यू वर गिविंग हिम द सेम टॉक्स आय एम गिविंग यू द पॉइंट ऑफ ऑर्डर स्पीकर सर क्रॉस द टॉक करू नका म्हणून सांग तुमकां काय आन्सर जालें करू नये ते बरें मास्टरगिरी आमकां नाका तुझा डायरेक्ट प्रश्न विचार स्पीकर सर म्हजो प्रश्न असो आहा की दर फाल्यां ह्या प्रोजेक्टा खातीर डबल ट्रॅकिंगा खातीर एनवायरमेंटल डिग्रेडेशन जालें ओ जें कितें लोकांची हेल्थ एफेक्ट जावपाक लागली कोळशान चड लोक मेल्या कोविडान
पयलीं ते सगळ्यांक खबर आहा हे जर जाले जे बाब जाल्यार तुझा स्पेस कोण रिस्पॉन्सिबल हे सगळं सांगचे पेक्षा तू पहिले स्पेसिफिक हांव प्रश्न विचारता कोण रिस्पॉन्सिबल सेंट्रल गव्हर्नमेंट हे उत्तर काय म्हणटा हांव Speaker sir, स्पीकर सर जो प्रश्न त्याने विचारला हे हितून ना पूण हांव आन्सर करता स्पीकर सर ते उलयता रे स्पीकर सर हे डी पार्टान जेन्ना हांवें क्लियर मेन्शन केला that the government has already taken a stand that not to exceed the quantities presently permitted. Where the question, Speaker sir? What is the question? What is asking, Speaker sir? Landslide. Speaker sir, I'm on my feet. Speaker sir, I'm on my feet. I have not finished answering. I have not finished answering, Speaker sir. Speaker sir, Speaker sir, I am very clearly said. Now he is asking about landslide. Speaker sir, landslide is part of formation, whether it is on railway line, whether it is on the roads, whether it is some houses. Government takes action, Speaker sir, and we have been taking action. You are aware, few days back there were landslides because of the continuous rains. We have gone ahead and taken action how to take care of it. Now we are also planning in New Wadi, there is a big landslide which is going to happen. Some of the roads also where the cutting was done by PWD, there also landslides are happening, and we are already executing nailing work of it. So whatever precautions are required as and when, the government is responsible, and we'll take actions of whatever is required. How we can make hypothetical statements in the floor of the house, whether this will happen, if that will happen. Speaker sir, I'm on my feet. I'm on my feet. Speaker sir, I'm on my feet. Speaker sir, I'm on my feet. Answering the question. He has to have the patience to listen, Speaker sir. Speaker sir, I'm on my feet answering. If you don't have the patience, that is not my problem. I have patience to answer. Speaker sir, he himself has said, hypothetically, if something happens. I am also saying, hypothetically, if something is going to happen, I am not God, Speaker sir. He may be God. That's what he said. Speaker sir, he made the statement. He has made the statement. I am not making the statement. Speaker sir, he said, hypothetically. I am reporting. बसून घ्या एक वेंजीबा बसून घ्या सभागृह युरी बाप बसून घे युरी बाप अरे बसून घे अरे बसून घे अरे युरी बाप बसून घे अरे बसून घे सभागृहाच्या शिस्त सांभाळून घ्या प्रश्न जर एक आन्सर जर दिले जात नाही तू मध्येच कित्याक उठता परत उठता कित्याक तुम्ही सगळं उठता मग तुम्ही अरे प्रत्येकाक तुमका उलोवपाची संधी दिता प्रत्येकाची उभं राहून सांगता तुका हांव बशिल्लो आहा म्हणून अरे बसाक म्हणजे बसून घेयात आणि मागे आन्सर द्यात मंत्री स्पीकर सर हांवें ऑलरेडी आन्सर केला आणि म्हाका दिसता आनी तेका सर एज प्रायवेट मेंबर्स बील आणि तेजेर स्पीकर डिस्कशन जातलेंच आज क्वेश्चन आवर कित्याक ते वाडटा तेका कितले जाय ते विचारू स्पीकर सर हांव सगळीं उतरां दिवपाक रेडी आसा स्पीकर सर आम्ही काय हांगा लिपोवपाचें कांयच ना स्पीकर सर वी हॅव अ ओपन हाऊस वी विल डिस्कस स्पीकर सर जे एलिगेशनां करता गव्हर्मेंटाचेर ती एलिगेशन करीत रावतले हायपोथेटिकल एलिगेशन हांव आय कॅनॉट आन्सर स्पीकर सर श्री दिगंबर कामत ह्या क्वेश्चनाक डी भितर मिनिस्टरान एक रिप्लाय दिला की डज नॉट वॉन्ट टू एक्सीड द क्वांटिटीज प्रेझेंटली परमिटेड बाय गोवा स्टेट पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड आनी क्वांटिटी एक्सीड करपाचो ना असो तुजो स्पेसिफीक आन्सर आसा आता प्रश्न उपस्थित जाता तुमकां जर एक्सीड करपाची ना क्वांटिटी एक्सीड करपाची ना जाल्यार डबल ट्रॅकिंगाची बी गरज कित्याक आसा हो एक प्रश्न येता आनी म्हजें म्हणणें कितें आसा की सेंट्रल एम्पावर्ड कमिटी जेन्ना गोंयांत आयिल्ली ते सगळ्यांनी तांणी सायट इन्स्पेक्शन्स केल्ले सायट इन्स्पेक्शन्स करून ते सगळ्या रिप्रेझेंटेटिव्सांक बी मेळिल्ले आनी तांणी एक रिपोर्ट दिल्लो आसा आता स्टेट गव्हर्मेंट प्रत्येक बाबतीत सब्जेक्ट मॅटर फॉल्स अंडर द परव्यू ऑफ द सेंट्रल गव्हर्मेंट अशें म्हणपाक शकना कारण अल्टिमेटली स्टेट गव्हर्मेंटाची रिस्पॉन्सिबिलिटी आपल्या नागरिकाची जबाबदारी घेवपाची आपल्या राज्याचे हें सांबाळपाची जबाबदारी स्टेट गव्हर्मेंटाची सो सेंट्रल एम्पावर्ड कमिटीन जो कितें रिपोर्ट दिला
तो रिपोर्ट तुमकांय दिला आसतलो, कॉपी तुमकांय येयली आसतलो. हॅज गव्हर्मेंट स्टडीड दॅट रिपोर्ट अँड सीन what could be harmful to the state and what can be properly done? हे तरी तुम्ही स्टडी केल्या? Because Central Empowered Committee is appointed by the Supreme Court. They are considered as what today? They are considered as the very reasonable committee which gives reports in not only in Goa, for all over the country. So have you gone through that report and have you seen that report, how it will damage the state or how you can take steps to save the state? हे तुम्ही पळयला? Because, first of all, with due apologies to my senior colleague, हांवें हे रूल बुक करूं ना. हांवें हे where if there is a central subject which is there, we cannot answer. That is one thing which I have answered. But secondly, what is asked is, Speaker Sir, whether the Supreme Court decision we have studied. Speaker Sir, we have studied the Supreme Court decision, and the Supreme Court decision specifically states, the CEC's report specifically states on 3 projects of linear projects, which are, number 1, double tracking on the Western Ghats, Speaker Sir. Second, about the Tamnar line, Speaker Sir, which is in the Western Ghats, Speaker Sir. And third is about the road, which is in the Western Ghats, Speaker Sir. And in these 3 projects, Speaker Sir, it is very clearly said by the CEC, they have permitted the road to happen, Speaker Sir, by the CEC report, which Supreme Court has allowed. The second is the Tamnar land they have made, Speaker Sir, is bifurcated. They have said, first remove both the 220 line and the 110 line, which is coming presently on the Western Ghat. Make a line which is there from TV to bring it to that particular point of Darbandara. Dismantle those lines after that, because the power will be available in South Goa. And then commence again the work of the Tamna line. This is the second part of it. The third part of it, Speaker Sir, is a particular thing in the double tracking part of the Western Ghats, where they have said to scrap it, and railways have been told to do a study again and come back again. So the question of me permitting anything or doing anything does not come into question, Speaker Sir. I am not above the Supreme Court's order, Speaker Sir. Neither this government intends to go above the Supreme Court order. It is a very clear statement I am making on the floor of the House, Speaker Sir. Start question number 3. Vijay Sardesai. Vijay Sardesai. Vijay Sardesai. Start question number 3. Start question number 3. I would like to ask star elective number 3B. 3B. Speaker Sir, answer as per portal of the House. Speaker Sir, हो प्रश्न हा पेंडन्सी, केसींच्यो पेंडन्सी आनी सिव्हिल, क्रिमिनल, सेशन्स, डिस्ट्रिक्ट आनी एडमिनिस्ट्रेटिव्ह ट्रिब्युनलान केसी ज्यो पेंडींग आहा ताजी पेंडन्सी कसो क्लियर करतलो आनी हे पेंडन्सी खातीर लोकांक जाता तो त्रास ताजेर हो प्रश्न आहा स्पीकर सर. स्पीकर सर, एक बॅकलॉग असो जर आन्सर पळयलें जाल्यार अशें दिसता की 57,283 cases are pending in these courts in Goa. Which court? Civil, criminal, sessions, district and administrative tribunal. Speaker sir, highest number of pending cases in MAPSA JMFC Court B, which has 2,297 cases. Suppose 20 cases दिसाक आयल्यो जाल्यार 110 दीस लागतले परती केस येवपाक, नेक्स्ट केस येवपाक. मडगांव सिनियर सिव्हिल जज कोर्टान 1070 केसी आहा. एवरेज 20 केसी जर आयल्यो जाल्यार दुसरी डेट मेळटली 50 दिसांनी. पणजे सगळे केसी कोर्टांनी 1200 केसी आहा. म्हापसान सगळे कोर्टांनी 1000 केसी आहा. एडमिनिस्ट्रेटिव्ह ट्रिब्युनल जे सगळे गोंयाक लागता थंय 1040 केसी आहा. म्हजो पयलो प्रश्न मंत्र्याक, फास्ट ट्रॅक कोर्ट म्हणटे खंय गेले आनी तुमी डायरेक्शन्स कित्याक दिनात कोर्टाक की फास्ट ट्रॅक मोडाचेर करचें म्हणून, आनी नवे एडिशनल तुमी कोर्ट करतले काय कितें? Speaker Sir, already fast track court गोंयान आसा Speaker Sir. आणि फास्ट ट्रॅक कोर्टा भितर केसीस पेंडिंग आसा Speaker Sir. जे केसीस पेंडिंग जे लिस्ट आमचे ऑनरेबल कलिगान सांगला Speaker Sir. These are almost various courts in Goa Speaker Sir. Almost 57 courts, different courts for their purpose, served for established for that purpose. Now I cannot tell what is the purpose the cases. I am not a judge, but what he is saying, he has got value because the cases are pending. What we have to do, Speaker Sir, we have already all the judges which are required. There is no vacancy of the judge. That is the first thing this government has done in all the cases. There are few vacancies which are developed now, and that
process also has started, Speaker Sir, and we will see that as part of the government, that all the judges' vacancies within the state are filled so that it can be filled. As of today, nothing is pending with the state government to fill the vacancies in the judge. That is number one, Speaker Sir. Fast-track courts, wherever required, Speaker Sir, have been made. I recently, POSCO court, wherever the rape cases and other cases against sexual harassment also has been introduced in the state of Goa. So whatever required as per the directions of the Supreme Court, of the High Court, the government is there to do. However, the concern raised by my honorable colleague will be brought to the notice of the Chief Justice of Bombay High Court that the cases are pending, and I think they are also fast-tracking, Speaker Sir. They are also they are submitting every quarterly reports which are being monitored by them. And we are also monitoring, Speaker Sir. And again, I will say on behalf that this is the consent, this is the apprehension removed in the floor of the House. And I will send that these cases have to be disposed fast judicially, Speaker Sir. Yes. Speaker Sir, supplementary 2. Now I am talking about the condition of courts. हे जालें पेंडन्सी. आता कंडिशन ऑफ कोर्ट्स. पयरूच आमी हाडिल्लें सिव्हिल कोर्ट मडगांवचो रूफ लीक जाता. आदवोगादांक फॅसिलिटी ना. कोर्ट आर बिकम इनएक्सेसिबल टू पीपल विथ डिसेबिलिटीज आनी सिनियर सिटीजन. खूब जाण देमांदिस्त म्हणटा ते कोण जाणटे लोक असतात. जाणटे इतले जाणटे जाल्ले आहा की ते एडमिनिस्ट्रेटिव्ह ट्रिब्युनलाचेर तिसऱ्या फ्लोराचेर पावपाक तांकां त्रास जाता. आज एक अशें प्रथा आसा की डिसेबिलिटी खातीर रॅम्प आसपाक जाय, एलिवेटर जाय, रॅम्प जाय. आनीक एक मेन इश्यू म्हणटा तो मडगांवान आहा म्हणटा तो सिव्हील आनी क्रिमिनल कोर्ट मडगांवचो केन्ना जातलो काय म्हणून 2017 फावंडेशन घाल्लें. स्पीकर सर, आतां हांवें एक प्रश्न विचारलेलो हातून आज अनस्टार्ड. थंय मंत्र्यान म्हाका आन्सर दिला की मंत्र्यान भायर स्टेटमेंट काडला की वी वील स्टार्ट वर्क एट द अर्लिएस्ट. पूण एलएक्यून आन्सर दिला एक्सपेक्टेड डेट ऑफ कंप्लिशन नॉट एप्लिकेबल. आनी आन्सर कितें म्हणटा द वर्क ऑफ प्लीज लेवल इज कंप्लिटेड. स्पीकर सर कितें फकाणां आन्सरां म्हणजे वाचून येवंक जाय, तांकां दितना सारकी दिवंक जाय. प्लिंथ लेवल वर्क इज कंप्लिटेड 2017 तूं कोर्ट करता. हे आन्सर दिवप. स्पीकर सर, हांव आतां विचारूंक सोदता मंत्र्याक की बाबा कोर्ट म्हणल्यार प्लिंथ काय प्लिंथ इज द रिजन ऑफ डिले. वेन की एक कोर्ट आहा तो ओल्ड हायकोर्टान जाता. आतां ताणें करेक्शनूय म्हणलां की आतां मेरेन ट्रान्सपोर्ट ना, लायसिया म्हाका. तें बी सगळें हांवें आयकलां. पूण एक पायलट मोटरसायकल पायलट स्टँड ना थंय. लोकांनी वचप कशें थंय? आल्तिनाचेर वचप कशें? बस स्टँडाचेर येवप आनी आल्तिनाचेर वचप कशें वचप? सर्वसामान्य मनीस कोर्टान वता. स्पीकर सर, हाजेर म्हाका ताणें एक उत्तर दिवचें. हांव स्पेसिफीक विचारता फक्त मडगांवच्या कोर्टाचेर, आनी उरिल्लें हायकोर्ट बिकोर्ट कितें तें सांगचें ताणें. कंडिशन ऑफ कोर्ट. स्पीकर सर, तेणे 5 प्रश्नां विचारली म्हाका, आनी तुका खबर आहा 5 प्रश्नां कितें हांवें आन्सर करपाक नाका. पयली सुवातेर डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन कोर्टाक हँडिकॅप्टाक बिल्डींग बांदलेले पयले, तेजी दोनूय लिफ्ट चालू आहा स्पीकर सर. आनी तो पळय हँडिकॅप्टाक त्रास जाता म्हणटा पळय डिस्ट्रिक्ट कोर्टान ते ना. तो एडमिनिस्ट्रेटीव बिल्डिंगेन जे दुसरे प्रश्न विचारले की आमकां एडमिनिस्ट्रेटीव ट्रिब्युनलाक तेन्ना चालू केल्लें आसा. आमी ऑलरेडी पणजे सांतांनी थंय हांगा बिल्डींग चालू आहा स्पीकर सर. अँड वी इंटेंड टू सिम्प्लिफाय ऑल दीस वेर इनहेरिट. तो म्हाका दिसता तेजेच आमचे यंग MLA जाला पळय तेजेच आयकून तोय तशेच खंयच्याय खंय प्रश्न विचारपाक लागला स्पीकर सर. स्पीकर सर, स्पीकर सर, आय ऑन माय फीट. स्पीकर सर, I'm on my feet, let me answer. Speaker sir, I'm on my feet, let me answer. Speaker sir, I'm on my feet, let me answer. I did not interrupt him, Speaker sir. He has no authority to interrupt me, Speaker sir. He can ask me if he wants to answer, Speaker sir. Speaker sir, तिसरा प्रश्न आशिल्लो. Speaker sir, तिसरा प्रश्न आशिल्लो Speaker sir की जो प्रश्न जो आज कोर्ट मडगांव कित्याक प्लिंथ जाला आनी कित्याक. Speaker sir, तितू पयली 2 भाग केले Speaker sir. आनी हो भाग जो आशिल्लो हो प्लिंथ लेवल करपाचो पयली टेंडर फ्लोट केल्लो स्पीकर सर. मडगांव कोर्ट एडिशनल बिल्डींग जावपाचें आसा तें. हे प्लिंथ जातरी तेजे नंतर अनेक टेंडर फ्लोट केलो सर. 2019 अनफॉर्च्युनेटली कोविड पॅन्डेमिक खातीर कोणें कोर्ट करूना स्पीकर सर. आनी आतां जे हांवें उत्तर दिलां तें म्हाका खबर आहा. इमिजिएटली म्हणल्यार ताका खबर आहा शॉर्टली वी हॅव नॉट फ्लोटेड इट टुडे बिकॉज आय एम इन द प्रोसेस ऑफ रिवायझिंग द GSR of PWD स्पीकर सर, एज PWD मिनिस्टर. बिकॉज इफ I go ahead and tender it on the old GSR, then again we'll have problems and nobody will quote. So I am waiting for the GSR which is almost complete,
and which will be in the next, after the assembly session will be declared, and immediately after the GSR is declared, the estimates frame will be on a new GSR, and we will be floating a tender with a short period of time, Speaker sir. Speaker sir, जाऊन देजो, पाचवा असा Third देजो, question हा. पाचवा असा देजो अनेक, तितू कितले सप्लिमेंटरी मागा खबर स्पीकर सर, पाचवा अनेक क्वेश्चन असा देजो, तितू भितरूच म्हणजे कितले सप्लिमेंटरी मागा खबर ना, हांवें सगळे उत्तर दिवपाक म्हाका रेडी आहा काय स्पीकर सर काय ना. पाचवा की डिप्लेटेड कंडिशन हांव वचोन ताका मेळलो पयर तो क्वेश्चन काडटालो की डिप्लेटेड कोर्ट बिल्डींग स्पीकर सर थंय एक हेरिटेज कोर्ट बिल्डींग आसा आनी ते हेरिटेज कोर्ट थंय आमचे एक खंयचे तरी एक जजान एक परमिशन मागले की वयल्यान कवर करपाक हांवें पयर स्टेटमेंट केला आतांय स्टेटमेंट करता वयल्यान कवर करपाक आनी आमचे PWD टेक्निकल विंगान सांगले की आमी हे करूं शकना इट इज नॉट करेक्ट वी विल रिपेर इट. But however, the judge started asking to give NOC of the same, and based on the judge's demand of NOC that he will execute the work, the NOC was given by the PWD department to cover the entire roof, which was undertaken by the judge, not by the PWD. Law department has in a file for executing this work, we could not deny the same. Why we could not deny the same? Because they were asking for. Speaker sir, I assure you on the floor of the House, we are looking at that right earnest. वोत पडटा ते भाशेन आमी रोखडे प्लास्टीक काडपाचे विचार आमचे आसा आनी तेकाय सारकें काम करून हांव घेतलो स्पीकर सर आमी ऑनरेबल CMक ऑलरेडी सांगला एंड वी विल गेट इट डन. आय विल शुअर्ड द मेंबर्स. स्पीकर सर आय हॅव नॉट फिनिश्ड. स्पीकर सर आणि एक मिनिट खा. स्पीकर सर आय हॅव नॉट फिनिश्ड. टाइम पास करता ते कळटा. जो टाइम पास सर स्पीकर सर म्हाका सगळे खबर आसा स्पीकर सर. खबर आसा स्पीकर सर. Without Fernandez. मागीर लॉ Jurovar mention. Yes, sir. Without Jurovar mention. प्रश्न काल सोपता. सर म्हाका एक प्रश्न काल सोपता Jurovar तूं मेन्शन कर. तुवें म्हाका चान्स दिता सांगलेलो ते क्वेश्चन चलता तेन्ना तो टाइम सोपलो. टाइम सोपलो आसा. आमचेर इनजस्टीस जाता. टाइम सोपलो आसा. Jurovar mention कर. आमचेर आमी ऑपोजिशन म्हणून इनजस्टीस करपाची ना. Jurovar mention कर तुजो. काय रायट आहा आन्सर दिवपाक. आमकां आन्सरां मेवलेली आहा क्वेश्चनाचेर तेका लागून आमकां विचारपाचें आहा आनी तुवें आमकां चान्स दिवंक ना. रुद्रबाग तुजो Jurovar mention कर. Fear and anxiety in the minds of the people of Chimbel, Santa Cruz constituency. हिंगा जाला कितें स्पीकर सर? Just mention. Just read. lakhs liters. Yeah. The calling attention, it is not 0 hour mention, it is a calling attention. It is already, I'll be placing on the report. He told me to answer 0 hour. Because sir, he is referring to a calling attention, which is part 0, it is not 0 hour. Just 1 minute. Because sir, I will report point of order. Just अरे जे बिझनेसाचेर आसा ते हांवें सांगला. Just minute. Okay. Yes. Speaker sir. Yes, just mention. फक्त नमूद करत. Second Jurovar, Benji Vegas. Speaker sir, fear and anxiety in the minds of 54 numbers of special skilled teachers for arts, commerce, physical education and work education teaching in the state government school under Goa Samagra Shiksha towards job security, provident fund and other benefits availed to regularize them Yes. in Goa. Yes. Say Alex Lawrence. Yeah, yes, okay. Shri Kedar Naik. There is a fear and anxiety in the minds of
people traveling from Saligaon to Mapsa by public road as the condition of the public road from main Saligaon circle and next to ex-Chief Minister Wilfred. Accidents have been occurred, leaving people with serious injuries, as most of the local population, including school children, use this road. It is a cause of concern. So in order to avoid further major casualties, PWD shall get rid of the said potholes. The portion of the road repaired on priority basis. Shri Rajesh Fardesai. स्पीकर्स हेजेर आमकां जाता तितले बेगीन आमकां थंय गव्हर्मेंटान PWDन कितें तरी एक्शन घेवन Yes, आमकां yes. हें करपाचें. थँक्यू. Shri Cruz Silva. are blocked during monsoon season. Shri Vinesh Borkar. Vendors on increasing number of migrant vendors in the municipal markets. Basically, खूपशे municipal marketan Just mention. local vendorंक chance दिवपाक जाय. फक्त mention कर. Yes. Thank you. Paper plate. Chief Minister. Sir, I lay on the table the paper shown against my name in today's order. Paper plate. Shri Subhash Fardesai, Social Welfare Minister. So I lay on the table. Calling attention, Shri Sankalp Amonkar. Speaker, sir, I request to call the attention of the Minister for Revenue to the following matter of urgent public importance. Fear and anxiety in the minds of the people, especially the candidate desiring to contest the upcoming Panchayat elections, over long delay in issuing of OBC certificate by the authorities. Government must ensure that the OBC candidate to all the contesting candidate are issued within 24 hours of application. The steps of government intend to take in the matter. Speaker, sir, आयज जे पंचायत इलेक्शन डिक्लेअर जाल्लेले आसा आनी नोटीस जो इलेक्शनाक एक शॉर्ट नोटीस आसा आनी पयरूच नोटिफिकेशन येवन ओबीसीचे वॉर्ड्स सगळे पंचायतीचे वॉर्ड रिजर्व जाल्लेले आसा आनी आयज जे कॅन्डिडेट आसा जेंकां इच्छूक आसा इलेक्शनाक कॉन्टेस्ट करपाची पंचायत इलेक्शन आयज तेंचे भितर एक फियर जाल्लेलो आसा तांकां एक भंय जाल्लेलो आसा कित्याक तांकां ओबीसी सर्टिफिकेट जेन्ना ते एप्लाय करता जाल्यार थंयसर डिपार्टमेंटासून तांकां डिले जावपाक लागलेले आसा तांकां ओबीसी सर्टिफिकेट लागून नाचोवपाक लागलेले आसा आनी स्पेशली जे पॉलिटिकल लोक आसा ते थंयसर तेंचे जे ऑपोजीट कॅन्डिडेट आसा तांकां खंय तरी ते स्टॉप करपाक सोदता ओबीसी सर्टिफिकेट दिवपाक सो म्हाका मिनिस्टरा कडसून हावजाक एश्युरन्स जाय की बाबा हे जे कॅन्डिडेट्स कोण आसा जेंकां कोणेन ओबीसी सर्टिफिकेट लागून एप्लाय केलेले आसा पंचायत इलेक्शनाक लागून तेंची विदीन 24 आवर्सा भितर तांकां ओबीसी सर्टिफिकेट मेळचे कित्याक तेंचे कडेन सगळे डॉक्युमेंट्स आसून सुद्दां तेंची अशी परिस्थिती जाल्ली आसा मुद्दाम खंय तरी तांकां डिले करपाक लागलेलो आसा आनी हो भंय तेंच्या लोकांनी म्हणून टिका खूप जाणांनी केली पण एकट्याने त्यांनी सुरू करता आसतना ओबीसीक रिजर्वेशन मेळ्ळें आनी 19 जातीक ओबीसीक पंचायतीच्या रिजर्वेशना खातीर आमी ऑलरेडी सगळो प्रोसेस कंप्लीट करूनय बी रिजर्वेशन्स डिक्लेअर केले आतां ते थंयच उरले आतां भंय दिसपाक लागलो म्हाका दिसता भंय दिसपाची गरज ना भिवपाची गरज ना म्हणून सांगता तो हेका लागून कित्याक सांगता स्पीकर सर पयलीं म्हणजे हे 19 जाती पैकी तेंच्यांनीच तेंचो जातीचो जो कोण प्रमुख आसा तेंच्यांनी पयलीं ताका सर्टिफिकेट दिवपाक जाय तो ह्या जातींत पडटा आतां तेंच्यात थंय जर झगड्यो आसत जाल्यार ताका आमी कांयच करूंक शकचे ना तेंच्या पयलीं कास्टाचो प्रमुख कोण आसा कोण जो तालुका जिल्ला कोण हेड आहा तेणी पयलीं वो भंडारी वो खारवी वो कोण म्हणजे XYZ ज्या 19 ज्यो पोट जाती येता तितक्याच्या प्रमुखांनी ताका पयलीं सर्टिफिकेट दिवपाक जाय आनी ती सर्टिफिकेट घेवन म्हणजे ताणें आपली बर्थ सर्टिफिकेट घेवन म्हणजे कन्सर्न तलाट्याचो रिपोर्ट आनी मामलेदारा कडेन स्पीकर सर
हांव हांगासर रावन सांगता खंयसूच खंयच्याच तालुक्यात कोणाकूच खंयच्याच बाबतींत म्हणजे रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटाच्या एकाय ऑफिसरा कडल्यान डिले जावचो ना. ज्या विदीन द प्रोसेस ती ऑनलायन म्हण किंवा तो प्रॅक्टिकली घेवन गेल्या उपरांत विदीन अ प्रोसेस जितक्या वेळात कंप्लीट जावपाक जाय तितकी वेळात ती कंप्लीट जातली. कोणाकूच सर्टिफिकेटी खातीर म्हणजे इलेक्शनाचो उरचो ना हाची खात्री घेता. कारण आमकां कोणाक सर्टिफिकेटीचेर जिखपाचें आनी हरपाचें ना. जिखपाचें हरपाचें ते लोक ठरयतलो. लोकांनी दाखयलां की कितें तें आतां ह्या इलेक्शनाक जें कितें आहा पळय न्हू त्या सर्टिफिकेटीचेर कोण जिखतलो हारतलो तर सगळे जाण जिखता हारतले ते लोक मतां मारता त्या बेसिसाचेर. त्या ती पयलीं तेंच्यांनी सर्टिफिकेट आपल्यो त्यो दिवच्यो. थंयसरूच चड झगड्यो आहा. तुमी मुद्दामून काडून पळयात. सगळे कडेन थंय झगड्यो चड आहा सर्टिफिकेटी दिवपाक. तेजे त्यो रिजॉल्व करच्यो. आमचो कांय इश्यू ना. स्पीकर सर हांव मुद्दाम नजरेन हाडून दिवपाक सोदता जे म्हाका हांगा रिप्लाय मेळ्ळा त्या प्रमाणे जे कास्ट सर्टिफिकेट आसता जो समाज तांकां कास्ट सर्टिफिकेट दिता ते दितात. कोणेन अजून स्टॉप केलेली ना स्पीकर सर. सगळ्यांची आपली आपली कास्ट कडसून आपल्यान सर्टिफिकेट घेतलेली आसा एप्लाय केलेली आसा. हांगा विशय असो आसा जेका ऑलरेडी ओबीसी सर्टिफिकेट मेळिल्ली आसा ऑलरेडी ओबीसी सर्टिफिकेट मेळिल्ली आसा तेजो एक्सपायरी डेट जावन गेलेलो आसा. आतां तो रिन्युवलाक वयता जाल्यार ती रिन्युवल सुद्दां जायना. हांव न्यू हेजे उलयनात. आयज गोंयांत जितले ओबीसी लोक आसा सगळे समाजाचे लोक आसा तांच्यांनी सगळ्यांनी आपली ओबीसी सर्टिफिकेट केलेली आसा. आतां कोण आपल्या समाजा कडेन धांवना सर्टिफिकेट दी म्हणून. सगळ्यांनी केलेले आसा. स्वता हांवें केलेले आसा ओबीसी सर्टिफिकेट. हांगा रिन्युवलाक सुद्दां कोणाक ऑलरेडी ओबीसी सर्टिफिकेट दिल्लेले आसा ताका रिन्युवलाक तो आतां प्रॉब्लम हाडटा. आतां प्रॉब्लम करता कित्याक बाबा ना अशें प्रॉब्लम तेन्ना कोणें दिले ती आपल्याक लागना आतां आपूण तुका दिवंक शकना अशें तांकां रिप्लाय येता. सो हे मुद्दम जावपाक लागलेले आसा लोकांच्या भितर आनी लोकांक भंय जाल्लो आसा. सीएमान कितलें सांगू भिवपाची गरज ना बट लोक गोंयचे लोक भिवपाक लागलेले आसा. कित्याक लागून फक्त ही सर्टिफिकेट दिवपाक ते डिले करता म्हणून. कित्याक इलेक्शनाक टायम उरलेलो आसा थोडो दीस उरलेलो आसा. बेगीनच्या बेगीन ही सगळ्या कॅन्डिडेटाक ओबीसी सर्टिफिकेट मेळची हो ह्या हावजान डिमांड आसा सर. Speaker, sir. Yeah. Yes. The answer is, I think we have already given the answer. But I would like to add, the OBC certificate is usually issued within a period of 10 days. After all requisite documents are uploaded online. But anyhow, necessary instructions are issued to the deputy collectors in all jurisdictions to issue certificates in the minimum time possible, provided that the applicant has uploaded the requisite documents online since the Panchayat elections are scheduled. Yes. Next. Speaker sir, Speaker sir. Yeah. It is not about giving new certificate. तो कितें म्हणटा old certificate आसा. I don't know what is the. We have taken a note of your we have taken a note of your concern. We will see that all the instructions will go to all deputy collectors to issue the certificates immediately. स्पीकर सर फक्त इतलेच सांगपाक सोदता तुमकां एकूच लास्ट सांगता प्रॉब्लेम स्पीकर सर हांव एकूच सांगता ओबीसीत क्रिमी लेयर आहा आनी फाल्यां सकाळी त्यांच्योच काही म्हणजे माझे हे म्हणणें ना थोड्या लोकांनी ऑब्जेक्शनय दिता नाव इज फॉलोइंग इन द क्रिमी लेयर. आतां ते ऑब्जेक्शन दिल्या म्हटल्या उपरांत ते व्हेरीफाय करप ही प्रोसेस म्हणून म्हटलें हांवें त्या भितरलो कित्याक डिले जाता हें कळप गरजेचें आसा. तुम्ही जशें म्हटलें की रिन्युवल जाल्यार 8 दिसाच्या पयलीं ती 3 वर्सां पयलीं काडलेली 3 वर्सांची व्हॅलिडिटी आसली. आत्तां डिले जाल्या बट तेन्ना तेजो लेवल जो आसला नाव ही मे फॉलो इन द क्रिमी लेयर. Faster. प्रोसेस फास्ट करूंक लाय तूं. स्पीकर सर We'll give instruction to the deputy collector to issue the certificate. स्पीकर सर आता जो रिप्लाय दिलेलो आसा की I would just would like to add, if there is such any issue and if you are feeling that मिनिस्टरान सांगले त्या प्रमाणे 10 दीस लागता म्हणटा ते ओबीसी. इलेक्शन आसा 20 तारखेक आणि लास्ट डेट फॉर फायलिंग ऑफ नॉमिनेशन आसा 10 दिसान जाता in normal circumstances. 10 दिसान जाता in normal circumstances. That's the reason I said we have issued a decision in normal circumstances. Calling attention to Rudolph Fernandez. Rudolph. I request to call attention. फक्त क्लॅरिफिकेशन एकूच मिनिट सुरू करच्या पयलीं 10 दीस पयलीं टायम बाउंड एक्टान बरयल्लें आशिल्लें म्हणून 10 दीस
Within a 2 days. Yeah. विषय सर, विषय हा resolved. तुमच्याकडे एकूच केस हाडटा सर पर्सनली हाडटा मिनिस्टराकडे Within a 2 days. जेने कितें- ओबीसी सर्टिफिकेट हांव दोनदा परत सांगता स्पेसिफीक कोणाचे कितें उरल्यार तूं मिनिस्टराक सांग मिनिस्टर करून दितलो. Resolved. या Speaker, sir, I request to call the attention of the Minister of PWD to the following matters of urgent public importance. Fear and anxiety in the minds of the people of Santa Cruz constituency as the water tank built having capacity of 12. Yes. The reply, in order to improve the water supply at Santa Cruz, the department has proposed construction of 2,000 meter cube of GLR near military camp Marises at survey number 219/1 at RL 68 and 2,000 meter cube sump in survey number 220/1 at RL 12 in Gaulebat in village Chimbel along with the pumping installation. The ground level reservoir near military camp was constructed and also inaugurated on 26/7/2011. However, the work of construction of 2,000 meter cube sump could not be taken up as there was objection from landowners towards acquisition of land in survey number 220/1. And also then Honorable ex-MLA submitted letter dated 14/12/2007 to Department for cancellation of land acquisition process of survey number 220/1. Further, to commission the 2,000 meter cube GLR near military camp, the department has installed booster pump on conveying main as an alternate arrangement. However, on commissioning of the booster pump, the water supply to major parts of Tiswadi Taluka, Sanandre, Panjim, Taligaon and parts of Santa Cruz constituency was effective drastically. Therefore, the same was discontinued immediately. The tank near military camp shall be put in operation only on availability of land for construction of sump. However, if possible, alternate possibilities are also being explored to put up the tank at the earliest use. It will submit that there is no fear and anxiety in the minds of the people as smooth water supply to Santa Cruz constituency is maintained for a minimum of 3-4 hours at least in a day. Because, sir, ताकयेन उदीक वता कित्याक जेन्ना आतां आमी फाटल्या दिसांनी ते इन्स्पेक्शनाक गेल्ले त्या टायमार टाकी भरलेली आसली. ही टाकी सुकोवपाक म्हाका ऑलमोस्ट 1.5 म्हयनो लागलो. आतां ही टाकी सुकोवन आमी लीप करून पुसून वा रेडी करून दवरल्या. आमकां फकत आतां मिनिस्टरान आमकां सांगूंक जाय केन्ना तो स्टार्ट करता पळय ती बेजीक बारीक कितें कामां आहा ती करूंक जाय. आनीक एक टाकी आमी हिंगा चिमलाय घातलेली आहा आनी हे जे आमी केलेले इमर्जन्सीचेर केलेले मामीच्या टायमार कित्याक लोकांक वयर शिद्यो घेवन चडचें पडटाली जाणट्या बायलांक ताका लागून इमर्जन्सी केलां आनी इतलीं वर्सां ही टाकी कित्याक बंद उरली. एक उदीक चडटाले आनी तुका मिसगायड केल्यार उदीक चडना म्हणून तिका सांगपाची वा कांय गरज ना. डायरेक्ट रातचे उदीक हे टाकयेन चडटा आनी ही टाकी म्हाका कशी चालू जालेली जाय. Yes. Viresh. Next. Viresh Babu. सांताक्रुजाक लागता तशीच आमकांय एक टाकी लागता केकरे म्हणून ती पेंडींग वर्क आसा ते कंप्लीट जावन आनी उदक जे आसा उदक सारकें मेळना टायम टू टायम मेळना जे सांताक्रुजाक हांव खबर ना बट सानंद्रेन तरी उदक मेळना आनी सर कॉलिंग अटेन्शन कितें आसा तो कितें उलयता स्पीकर सर कॉलिंग अटेन्शन वाचपाक लाय स्पीकर सर ताका कॉलिंग अटेन्शन बरें आसा बट हांव सांगता की जी सांताक्रुजाक जी केकरे रियल इस्टेट आसा पळय थंयची जी टाकी आसा ती टाकी आमकांय लागता तिजें कंप्लिशन उरला हांव डिमांडांसूय घालता तुझ्या ह्या विषयाशी संबंधित डिमांडान घालता स्पीकर सर ऑनरेबल MLA रुरल भवन एलिगेशन केला की ही टँक जे अशें पळयलें कॅपॅसिटी हॅज नॉट बीन स्टार्टेड नॉर इनॉग्रेटेड फॉर पास्ट 12 years द स्टेप्स गव्हर्मेंट टू इंटेंड स्पीकर सर पोलीस वातेर I want to lay on the table of the House two photographs of 3rd July 2017, where this particular tank was inaugurated. Then MLA and his mother, Victoria Fernandez, was there. Though the plague shows that then MLA Chachil Bab was to be present, however, Philip Neri Bab is present. And to point out, I think it is only Rudolph. It looks like Rudolph only. Aata to Amdar Zala, Honorable Speaker. I would like to place on the table of the House both these photographs to show that this tank was inaugurated on that day, Speaker Sir. I would like to place on the table of the House.
Speaker sir, this particular program was designed in such a way, Speaker sir, then that दोन गोष्टी झाल्या स्पीकर सर. एक GLR ग्राउंड लेवल रिझर्वर आणि एक टँक जी वयर आम्ही म्हणटा ते फॉर विच वॉज कन्स्ट्रक्टेड ते दोन्ही स्पीकर सर टेंडर केल्ली. Unfortunately, I will bring to a letter 14/12/2007, which is addressed to the Executive Engineer PWD by then MLA Victoria Fernandez, that the cancellation of land acquisition process of part survey number 220/1 due to lot of public criticism, as there is lots of cajues, jackfruit and mango trees in the said survey number. So kindly cancel the acquisition process of serial number 220/1 instead of serial number 219 may be considered. Only small portion of serial number 220 near military finance may be taken up. I don't know what is the reason, sir, but this is another thing I would like to place on the floor of the House where it is a proof that this was done. Speaker, sir, misguide maka karpachi garaj na kone, Speaker, sir. The entire file I have studied. It was proposed, Speaker, sir, because it was required, a ground sump was required and a tank was required where water would be pumped from there to the tank. Unfortunately, the acquisition of the ground area was never done. The tank was constructed of 2,000 liters. And what he says is absolutely correct, that he has taken time on cleaning the tank and whatever. Speaker, sir, we all should understand that water je chatta, udka, je oile level che ospak. आज आम्ही तिसरे फ्लोरार बिल्डिंग फोर्थ फ्लोर बिल्डिंग आम्ही उदक वचना. हेजे मदीं एक पंप बसयल्लो बुस्टर पंप तेका वयर घालपाक आनी तेन्ना खूब जे बाकीचे एरियान भितर कितें जालें स्पीकर सर की बुस्टर पंप चालू करतरी उदक वयर येतरी दुसऱ्या एरियांनी उदक मेळनासलें कित्याक 2000 cubic meters of tank it was. However, the concern raised by Honorable MLA will be looked into technically and we'll find a technical solution. But if Honorable MLA can give us some land, identify land, so that it can be part of a GLR, ground water reservoir, which can be pumped on top, it will be kind enough gesture. I don't know what reasons they were stopped in that, but Speaker, sir, we will look to see how we can connect that tank and restart it technically, and I can assure that if it is possible, की आता वयर सर स्पीकर सर ही टँक जी आसा हेजे हांवें तुका ऑलरेडी लेवल्स दिल्ल्या म्हज्या रिप्लायन तेका वयर नॅचरल फ्लोरान उदक वचना स्पीकर सर आनी जेन्ना केन्ना केन्ना वयता स्पीकर सर हांव ना म्हणना पूण तेका केन्ना केन्ना वयता तें उदक उरता आनी मागीर यूज जायना स्पीकर सर इट गेट्स कंटमिनेटेड. सो वील फायंड अ मेकॅनिझम वॉट एवर बेस्ट इज पॉसिबल to see that the tank is commissioned. First of all, तांकां हांवें सांगलां स्पीकर सर टेस्टिंग कर म्हण टँक कित्याक इतले वर्सां पयलीं बांदलेली टँक ही म्हाका दिसता ती कितें क्रॅक जाल्या कितें जाल्यार म्हाका खबर ना. ऑनरेबल MLA म्हणटा की ती उदक भरलेलें आशिल्लें म्हाका हांवें जें विचारलें ते चिकल आशिल्लो. बट एनी हांव म्हणटा की MLA सारको आसतलो हांव पर्सनली वचून पळयता की ही टँक कशी आमी कमिशन करूंक शकता ती जाता जाल्यार हांव ताका सांगता आनी ताका व्हरता स्पीकर सर पळोवपाक. पूण इन द नॅचरल फॉर्म हे उदक वयर चडपाक स्पीकर व्हेरी डिफिकल्ट बाय नॅचरल फॉर्म ताका संप जाय. इवन जेन्ना प्लॅन केल्लो स्पीकर सर ही एंटायर प्रोजेक्ट ताका संप जाय आशिल्लो आनी ओवरहेडूय टँक आशिल्ली पंप संपा वयल्यान वयर पंप करपाक. अनफॉर्च्युनेटली तुका दोन्ही प्रोड्यूस केल्या बट वी विल सी हाव टू गो अबाउट दिस. प्रायव्हेट मेंबर रेझोल्युशन ही टाकी जी प्रायव्हेट मेंबर रेझोल्युशन इनॉग्रेशन पळय केला ते टाकी कॉमेस जावच्या पयलीं केल्ली इनॉग्रेशन. येस आणि हे तर इनॉग्रेशन केल्या ती चालू कित्याक जावना येस ही जालेली सर, हांवें आणि हे संपाची पळय म्हणटा न्हू हे रातचे उदीक ते टाकयेन बसता आनी ती मंत्र्यान टाकी मंत्र्यान completely उत्तर full दिल्लें आसली. आसा. तुका मातसो म्हाका दिसता मिनिस्टराक मिसगायड केल्लो आहा. येस स्पीकर सर ना आन्सर करता स्पीकर सर ते मतदारसंघान 18 MLD उदक लागता अजूनही थंय शॉर्टेज आसा स्पीकर सर. वी आर एबल टू give only 15 MLD water as of today. There is 3 MLD shortfall which I am admitting, Speaker sir, in my floor. So the question of tank water going where waspache and store जावन दिवपाचे I don't know, but I will examine it. आणि tank Speaker sir, तो clearly तो photograph तुका दिला तेजे बरयल्ले आसा तोय आसा. ही इनॉग्रेशन केल्लें आसा स्पीकर. त्याने इनॉग्रेशन करूं ना म्हटलं. We have बांदला आणि not inaugurated past 12 years म्हटला. So what is that concept? तेन्ना हांव काय नाशिल्लो तोच आशिल्लो तेका खबर आसतली पूण तोय इनॉग्रेशन स्पीकर सर फोटोन दाखयल्ले आसा. Thank you, Speaker sir. Private member resolution number 1, Sri Uriah Lemon, move your resolution. Speaker, sir, I request to move that this House strongly recommends that the contents on the chieftains of Kunkolim be introduced at the appropriate stage in the school and college curriculum, consequent to the decisions of the government of Goa. Celebrate 15 July 1583, the Kunkolim Revolt, as the National War Memorial Day. These deeds of courage
valiant struggle and sacrifices of Goans, and especially the people of Kunkolim, should be learnt and taught as part of Goa's political struggle against colonial powers strictly as historical facts without feigning a xenophobia of any kind. Resolution is before the House. Ulay. Speaker sir, आज आमी सकाळच्या दिसाक आमचे एक मोठो सेलिब्रेशन केलो. नॅशनल वॉर मेमोरियल डे म्हणून सरकारान डिक्लेअर केले. आणि जे चिफ्टन ऑफ कुंकोलीम हे म्हाका दिसता स्पीकर सर जेन्ना 15 जुलय 1583 ह्या वर्साक जेन्ना एक रिवोल्ट जालो म्हणजे द पीपल ऑफ कुंकोलीम revolted against paying taxes, against paying revenue. And Speaker sir, this is the first non-cooperation movement not only of our country but of Asia. And म्हाका दिसता Speaker sir, सोकांच्या दिसाक आमगेले मुखेलमंत्री आशिल्ले आनी दुसरे मिनिस्टर आशिल्ले एक मोठे फंक्शन थिंगा जालें. आनी Speaker sir, आमी एक मागणी Mukhyamantri mentioned Kela that he will edit, it will be part of the curriculum in the standard 11th arts book. Now Speaker sir, हांव मागोता मुखेलमंत्री कडेन आमकां एक टायमलायन एक टायम फ्रेम दिवची maybe from the next year or when, because आनी देव बरें करूं म्हणटा तेका कित्याक हो एक मुवमेंट जो जालो जे म्हाका दिसता it should inspire all of us, the youth and all of us. Speaker sir, also I would request the Honorable Chief Minister जे ते refurbishmentूय जावचे तेजे आमी दोगांय थिंगा आसले सगळ्यां फंक्शनाक. It is in a dilapidated condition. थिंगा ते refurbishment म्हाका दिसता जेन्ना 10 वर्सां आदीं जेन्ना आमचे दिगंबर कामत जेन्ना मुखेलमंत्री आशिल्ले त्या वेळार थिंगा एक जोकी मालेमावच्या आदारान एक मोठो रिफर्बिशमेंट जाल्लो, रेनोवेशनूय केल्लें, पूण 10 वर्सां जालीं आतां तें कंडिशन पाड आसा. So I request the honorable members to unanimously resolve the same. At the end, I would like to say, Speaker sir, that just knowing history and boasting it in pride will take us nowhere. Just knowing history and inciting hatred will defeat the purpose of studying history. We should know history so as to celebrate the good and make sure that ensure that the bad is not repeated. Thank you, Speaker. पोर्तुगीज टायमाचेर जे धर्मांतर जाताले त्या विरुद्ध ती चळवळ केल्ली त्या टायमार तांकां तें मरण आयिल्लें आनी तेंच्यांनी त्या कुंकळेच्या गांवच्या लोकांनी तेंची कितलींशीं वर्सां गोंय स्वतंत्र जावन 60 वर्सां जालीं आनी तेंची जी कुंकळकारांची मागणी आसली की हे जे 16 महानायकांचे जे स्मारक आहा ते सरकारी पातळीचेर तेजो प्रोग्राम जावपा जाय आनी ताका मान्यता दिवपा जाय. तो आयज कार्यक्रम आमच्या मुख्यमंत्र्याच्या हस्ते आयज जाला. हांव सरकाराचे तशेंच आमच्या मुख्यमंत्र्याचें अभिनंदन करता की कुंकळकारांची जी मागणी आहा तेणी आज पूर्ण केल्या. त्याच बरोबर जे कितें स्कुलाच्या पुस्तकांनी जे कितें तें येवपा जाय तेंय सरकारा तर्फे तें मान्य जातलें अशी अपेक्षा धरता. आनी आयज हो ऐतिहासीक दिसाक आमकांय थंय उपस्थित रावपाक एक संदी मेळ्ळी. Speaker sir, I stand to support the request moved by Shri Yuri Alemão. Speaker sir, कुंकोळकार हे आमगेले भरपूर फामाद आनी कुंकोळकारां एक दोम आहा हें पयलें सगळ्याक गोंय आखे इंडियेक खबर आसा. सो हें जे फर्स्ट मुवमेंट जालो अगेन्स्ट पेईंग टॅक्सीस on 11th on 15th July 1583 ही हेजी एक चळवळ ज्यो आसली ती जायत्या लोकांक जायत्या भुरग्यांक आमगेल्या खबर ना. सो हांव पयलीं सुद्दां चीफ मिनिस्टर दिनवासता आज तो येयलो आनी हो नॅशनल वॉर मेमोरेबल डे म्हूण आज हो सेलिब्रेट केलो कोंकळ्यांक दिनवासनी आमगेल्या चीफ मिनिस्टराक. स्पीकर सर चीफ मिनिस्टरान आमकां एश्युअर केलां की हें 11th आर्ट्स बुकाक घातलें म्हूण
सो हांव मागतां जातलें तें बेगीन नेक्स्ट एकाडेमीक इयराक आमगेल्या हॉनरेबल चीफ मिनिस्टरान हें घालचें आनी हें जें चळवळ जे कुंकळकारान दाखयल्ली आनी ही आख्ख्या देशांत गेली आनी हे प्रमाणे आमकां एक स्वातंत्र्य मेळ्ळी. सो हेजेर हांव मागतां जातले बेगीन चीफ मिनिस्टरान हें बुकार घालचें आनी आख्ख्या गोंया आनी आख्ख्या इंडियेक संवसाराक नोंद करचें. देव बरें करूं. कमल कामत. Speaker sir, I rise to support the private members' resolution moved by Sri Yuri Alemo. Speaker sir, कुंकळकारांचो रिवोल्ट हो कितलीं वर्सां पासून सामको फामाद आहा. कुंकळकाराचे सेंटिमेंट्स ताचे बद्दल सामके स्ट्रॉंग आसात आनी सदांच तांचो डिमांड आसतालो की ताका ज्या पद्दतीन म्हत्व मेळपा जाय आशिल्लें त्या पद्दतीन म्हत्व तांकां केन्नाच मेळ्ळें ना आनी तो सगळ्यांत पयलो रिवोल्ट तो अशें म्हणटात. पयर चीफ मिनिस्टरान डिक्लेअर केलें की नॅशनल वॉर मेमोरियल डे ते आमी सेलेब्रेट करता आनी वी वील पे रिस्पेक्ट टू दॅट. आनी आज म्हाका दिसता सगळ्यांनी वचून थंय तांणी आज तो दीस मनयला. थंय प्रत्येकान रेत घालां. म्हाका दिसता एक बरें डिसिजन त्या हातूंतल्यान सरकारान घेतलें. आतां तांचो आनी एक डिमांड आसा इतल्या वर्सां पासून की खंय तरी ताजे लोकांक कळपाक जाय. लोकांक कांयच कळना. इट इज इन 1583 म्हणजे कितले पयलीं तें पळया. त्या लोकांक अजून ताची म्हायती ज्या प्रमाणे जावपा जाय त्या प्रमाणे जावना आनी म्हणून तांचो सगळ्यांचो डिमांड आशिल्लो की ते खंय तरी सिलेबसा भितर खंय तरी तो इन्क्लूड करचो. आनी म्हाका दिसता सरकाराचें हालीं धोरण अशें आसा की अशें कितें इन्सिडेंट्स आसात जे सामके लोकांक खबर आसपाक जाय हिस्टॉरिकल इन्सिडेंट ते हातूंत भितर येवपाकच जाय. त्या दिशेंतल्यान म्हाका दिसता सरकार एश्युरन्स दिवचें केन्ना घालता. म्हाका दिसता आय डोंट नो गव्हर्मेंट हॅज इंटेन्शन टू पुट इट पूण ते केन्नाच्यान घालपाक शकतले कितें करपाचें ताचेर तांणी एक सांगचें अशें म्हाका दिसता. सुभाष फळदेसाय. विजय पयलीं उलोवपाक. हां विजय सरदेसाय. एक्सटेंड कर 15 मिनट. Under Rule 16, Rule of Procedure, Conduct of Business, I move the motion of the duration of the House, sitting of the House by 15 minutes. स्पीकर सर, सगळ्यांनी सांगला ते भशेन हांवूय बी आतां ह्या युरी आलेमावान मूव केल्ल्या रेझोल्युशनाक समर्थन दिवपाक उबो रावलो. स्पीकर सर, आमची जे फर्स्ट वॉर ऑफ इंडिपेंडन्स म्हणून जाल्लें 1857 जे तेन्नाचे ब्रिटिशांनी म्हणिल्लें इट इज अ सिपॉयज म्युटिनी म्हणून. मच बिफोर दॅट हो रिवोल्ट जालो आनी युरीन म्हणला ते भशेन एशियाचो पयलो रिवोल्ट अगेन्स्ट कोलोनियल पावर्स. सो म्हाका दिसता कितलेच शेंकडे पयलीं बिफोर इवन महात्मा गांधी वॉज बॉर्न नॉन कोऑपरेशन म्हणटा तें कितें हें आमी गोंयच्यान दाखयलें. कुंकळकारांनी क्रांतिकारी पद्दतीन हें नॉन कोऑपरेशन दाखयलें जाचे खातीर तांच्यो जमनी म्हणल्यार ते वांगड म्हणून आसले ते पुर्तुगेजांनी घेतले कॉन्फिस्केट केले आनी ती कोंदात जाली. म्हणून ते सगळ्या कडेन कोमुंदाद आहा पूण कुंकळे ती कोंदात म्हणून आहा. पूण थंय गांवकार वचून मानतात की एक गांवकारी सिस्टम चलता. आनीक म्हाका दिसता ऑल्दो दीस रिवोल्ट वॉज अ ब्लडी वन म्हणल्यार सारकी मेले रक्तां व्हांवलीं पुणून जनरेशनां मागीर सगळे धर्माचे एकवट तांणी कुंकळकारांनी राखलो आनी हो रिवोल्ट म्हणटा तो पुर्तुगेज शत्रू आनी तांकां हांगा कशें तरी धांवन उडयतले हो तांणी टार्गेट दवरून हो एकवट दाखयलो. कुंकळे अशें मानतात की कुंकळकान आमची शांतादुर्गा आनीक अवर लेडी ऑफ हेल्थ म्हणटा ती भयणी म्हणून तांचो एकवट ते भशेन आहा. आनी म्हाका दिसता ही डिबेट इज नॉट अ पॉलिटिकल डिबेट and it should not be used to create animosity of any country or of any group, religion, caste, creed. कित्याक आज एक गोंयकार पुर्तुगालाचो प्रायम मिनिस्टरूय जाल्लो आहा म्हणटकर म्हाका दिसता दीस इज अ लेसन ऑफ ब्रेवरी अँड सॅक्रिफायस इन डिफेन्स ऑफ द लँड दॅट वी लिव इन. जमीन जी आमची आहा आमची म्हणल्यार ती आमचे मदर लँड हे राखपा खातीर जो सॅक्रिफायस करचो पडटा हो कुंकळकारांनी केलो आनी हे आसूंक जाय. आनी म्हाका दिसता आज मेरेन ही मेमरी सगळ्यांची जिती दवरपा खातीर हे सिलेबसान येवंकूच जाय आनी बेगिनल्या बेगीन येवंक जाय. Benji Vegas. Speaker sir, I stand in support of my colleague's private member resolution. 15 July 1583 was a Kunkoli revolt
which is also called as the National War Memorial Day. Speaker sir, जे भाशेन कुमदाद आहा हें आमगेलें ट्रेडिशनल म्हाका दिसता ह्यो वस्तू प्रिजर्व करपाच्यो चड गरज आसा आनी अ वे ऑफ प्रिजर्वींग दीस इज बाय पुटींग इट इन आवर बुक्स. आमगे पुस्तकांनी जरी तरी ह्यो वस्तू बरयल्यो आनी बरोवन दवरल्यो पुर्वज जें जनरेशन येवपा आसा द जनरेशन टू कम वील नो ओनली अबाउट ऑल दीज रिवोल्ट्स and these memorial days through our books. So I would request that this to be put into our education books. Thank you. Silva. I stand to support the private resolution moved by Mr. Yuri Alema. So जी हिस्ट्री कितें जाल्या ती आमच्या भुरग्यांक कळपाक जाय. ताका लागून हांव सपोर्ट करता हे हिस्ट्री आमच्या टेक्स्ट बुकां आमच्या भुरग्यांक शिकपाक ते बुकाचेर घालपाक जाय. थँक्यू. Vinesh Borkar. Tend to support the resolution moved by Honorable MLA Yuri Alema. जी आमची हिस्ट्री आसा जो गोंयचो फर्स्ट रिवोल्ट आसा तेका खंय ना खंय आमच्या हिस्ट्री बुकान नोंदी करपाक जाय आनी सीएमानूय सांगलेलें आसा की ते करतले म्हणून. सो आमी सपोर्ट करता आनी अशेंच कितें आमचे हिस्ट्री आसा जी गोंयची हिस्ट्री आसा ती राखून दवरपाक जाय आनी फुडाकार दिवपाक जाय. सो थँक्यू युरी बाब. Alex Sigera. Because I rise to support this private member's resolution moved by my colleague Yuri Alema. It is important to celebrate these type of occasions, especially for posterity, that our children should know what sacrifices Goans have undergone to earn the liberation of Goa. And therefore, I think it is in the fitness of things to also congratulate the government for having celebrated this day today. And as my colleagues have said, request the government to incorporate this in textbooks so that children know what exactly is the background and history of Goa. Thank you, Speaker, sir. Shri Sankalp Amonkar. I stand to support, Speaker sir, I stand to support the private member resolution moved by my colleague Yuri Alema. आयज तुमी हांगा सांगलेले आसा आमकां कितें जो एश्युरन्स दिल्लेलो आसा कितें हे जे आसा ते आमच्या स्कूल कॉलेजीन तुमी घालतले 11th स्टँडर्डाक. म्हजो इतलोच हांगा रिक्वेस्ट आसा कितें नेक्स्ट फुडल्या वर्सांसून जेन्ना सिलेबस स्टार्ट जाता तेन्ना स्कुलांनी आमी कॉलेजीन घालतलेच म्हणून सांगले आसा 11थाक. तेच प्रमाणे म्हाका दिसता हे स्कूल लेवलाचेर जावचें कित्याक लागून सगळे स्टुडंट्साक भुरग्यांक पयलींसून स्कूल टायमारसून तांकां कळपाक बाबा हे जे रेवल्युशन जालें ताच्या लागून. सो मागता हांव गव्हर्मेंटा कडेन की हे नेक्स्ट वर्सासून हो सिलेबसान इंट्रोड्यूस जावचें म्हणून. Shri Carlos Ferreira. I rise to support the motions of Mr. Yuri Alemão. Salsette and especially Kunkuli have always been known in the forefront for battle against the oppression of the Portuguese rule. And in this context, I don't want to repeat what has been said, but I extend my support for this resolution. Shri Subhash Paradjai. Speaker sir, I rise to speak on this private members bill. आयज एक नॅशनल वॉर मेमोरियल डे म्हणून आयज सकाळी आमी सुरवात करतात आनी हें प्रायवेट मेंबर्स बील आतां येता. इट्स गूड थिंग कारण आमचे जे पुर्वज आसले एन्सेस्टर्स आसले तांचे जी शूरवीर गाथा इतिहासान भितर येवपाक जाय, आमकां प्रेरणा मेळपाक जाय, आमकां इन्स्पिरेशन मेळपाक जाय. येणारी जनरेशन्स आसात तांकां दिसपाक जाय की आपले पुर्वज सादारण ते 439 वर्सां पयलीं जाणी जेन्ना पुर्तुगीजांचो दबदबो आशिल्लो, जुलमी राजवट आशिल्ली आनीक सगळे वटच्यान जितकी हुकुमशाही आशिल्ली ताच्या विरोधान आवाज काडप हें शक्य नाशिल्लें आनीक अनऑर्गनायज आसलें, सगळ्याक भयभीत वातावरण आशिल्लें. जेन्ना 1510 पुर्तुगीज गोंयान भितर तांणी आपले वास्तव कॉलोनियल रूल सुरू केलो, ताज्या नंतर सादारण ते 70-80 वर्सां नंतर ही जी एक रिवोल्ट जालो, रिवोल्युशन जाली, एक क्रांती जाली आनी ताचे खातीर थोडे थोडे अनऑर्गनायज आसुनी तांणी हो प्रयत्न केलो. म्हणूनच म्हाका दिसता की भारताकच न्हय संपूर्ण एशियांतलो फर्स्ट रिवोल्ट अगेन्स्ट
दी कॉलोनियल रूल आणीक तांची ती शक्ती आणि तांचे ते शौर्य आमच्या पुर्वजांचे शौर्य आमच्या सगळ्या पिळग्यांक कळपाक जाय. हांव कॉंग्रेच्युलेट करता माननीय आमचे चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंत. खुबशीं सरकारां आयलीं, आमी 60 वर्सांचेर पावले, गोल्डन जुबली आमी सेलेब्रेट करतात आनीक ह्या हाजेर ताजे हें करून पसून 60 वर्सांच्या नंतर आमकां ही एक बरी संदी आयिल्ली आसा. आय कॉंग्रेच्युलेट द ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर ऑफ गोवा फॉर टेकिंग दीस इनिशिएटीव, नॉट ओन्ली जस्ट मेकिंग इट तो राज्य स्तरावेलो हें म्हणून न्ही एक, पूण ताणें तो नॅशनल हाजेर वॉर मेमोरियल म्हणून काडलें. फक्त गोंयान भितरच न्हय तर भारताच्या इतर भागांतल्यान पसून ह्या मुवमेंटा विशीं म्हायती सगळ्यांक मेळटली अशी तजवीज केली. आयज आमी जेन्ना नॅशनल वॉर मेमोरियल म्हणून गोंयान भितर सेलेब्रेट करता त्याच वेळाचेर खंय तरी दिल्लीन आमचे हो सेलेब्रेट जाता आनी आमचें एक डेलिगेशन दिल्लीक वता आनी हो वॉर मेमोरियल डे म्हणून आमी सेलेब्रेट करता. युरी बाबान एक बरी हें घाल्लें आसा, तातूंत भितर जे कॉन्टेंट्स आसा, आमची हिस्ट्री आसा, जे उज्वल आमचे म्हणजे हें आसा, इतिहास आसा, तो इतिहासान भितर ताची नोंद जावची. आमकां सदांच ल्हानपणांतल्यान शिकयत वतात, खंय तरी विन्स्टन चर्चिल, खंय तरी लॅनीन, खंय तरी आमचे हिटलर हांची हिस्ट्री, आमच्या स्वताच्या पुर्वजांची हिस्ट्री आमचे पर्यंत पावली ना. हें दुर्दैव आसा. हें चड करून जावपाकच जाय. आनीक हांव दुसरी एक मागणी घालतां चीफ मिनिस्टरा कडेन, तांचे जे शौर्य आसा, तांचे जे हें आसा तें हिस्ट्रीन भितर करेक्ट फॉर्मान येवपाक जाय. इतकें आमी पळोवपाक जाय माननीय मुख्यमंत्र्यांनी आनी आमचे जे हिस्टोरियन्स आसात तांचें कलेक्शन आसा, इट शूड कम इन अ व्हेरी करेक्ट फॉर्म. आनी ताचेर एक फिल्म जावपाक जाय अशें सकाळीं हांवें मागणी घाल्ली की एक बरें फिल्म जालें जर जायत जाल्यार हो अपरायज आसा, आमी म्हणटात रिवोल्ट म्हणून. रिवोल्ट हो स्वताच्या सरकारा विरुद्ध आसता, पूण त्या वेळा वेल्या स्वता आमचेर अन्याय करपी तो अपरायझींग म्हणटा ताका आमी. त्या वेळा वेलो हो मुवमेंट जाल्लो आसा, तो करेक्टली इतिहासान भितर येवचो, तातूंत भितर कसलेच तरेचे दुसरें हें जावपाक जायना. आनी ताचे बरोबर त्या इतिहासाच्या आदाराचेर एक फिल्मूय जावपाक जाय आनीक तें एक कमर्शियल फिल्म जावचें, एक डॉक्युमेंटरी जावन अशें वचपाक जायना, ज्या मुळे आमच्या गोंयचे हो इतिहास जो आसा तो सगळ्यां पर्यंत पावपाक जाय. देव बरें करूं. आज हांव प्रायवेट मेंबर रिझोल्युशन आमचे बाप युरी ऑनरेबल MLA युरीन मूव केला ताका सपोर्ट करपाक उबो रावल्लो आसा. सगळ्यांत पयलीं हांव आमच्या मुख्यमंत्र्याचें कॉंग्रेच्युलेशन करता. हे जो तेन्ना रिवोल्ट जाल्लो, आत्तां आमचो बाप आमचो मंत्री सुभाष फळदेसान सगळें उलयल्लें आसा. ह्या हिस्ट्रीची खरीच गरज आसा आमकां. गरज इतलेक आसा की आमी हिस्ट्रीन जेन्ना भुरगेपणान शिकताले ते सगळ्या भायल्याच लोकांचे शिकताले, आमचे लोक इतले करूं शकता. आनी जर हे हिस्ट्रीची आज आमी पुस्तकां नोंद केली जाल्यार ह्याच्या फुडल्या आमच्या जनरेशनाक दिसतलें कितें आमी जर कितें बरें केलें, आमच्या गोंया खातीर बरें केल्यार खंय तरी हेची नांव नोंदणी जातली. त्या खातीर दुसरो म्हणजे हें अशें नोंद करप म्हणजे कुंकळकारांक एक सन्मान कसो, तांकांय दिसतलें आमचे जे ग्रँड फोर फादर्सान हें केल्लें, आज आमच्या सरकारान तांकां रिस्पेक्ट दिल्लो आसा म्हणून. सो अशे बरे गोश्टी हे खूब पयलीं जावपाची गरज आसली पूण जावंक ना. त्या खातीर हांव परत एकदां आमच्या मुख्यमंत्र्याचे आनी सरकाराचे हांव आभार मानता की हे त्यांनी केलें आनी हे फुडें तांणी ताची जी प्रॉपर मंत्र्यान सांगलें तशें प्रॉपर हिस्ट्री ती बुकान डिटेल येवपाची ना. म्हणजे कशें रॉंग केन्ना केन्ना येता आनी मागीर ते रॉंग भुरग्यांक आमच्या शिकपाक जाता, कित्याक हे परमनंट रावतले म्हणून. देव बरें. स्पीकर सर, सगळ्यात पयली बाब युरी आल्लेमो हेंच्यांनी जे प्रायवेट मेंबर रेजोल्युशन हाडलां तितूर थोडोसो म्हाका दिसता बदल करपाक जाय. एक तेजी लास्ट लायन जी आसा, इट इज अ थर्ड द पार्ट ऑफ द गोवाज पॉलिटिकल स्ट्रगल अगेन्स्ट द कोलोनियल पावर स्ट्रिक्टली एज अ हिस्टॉरिकल फॅक्ट बट विदाउट अ फेनिंग सिनोफोबिया ऑफ एनी कायंड म्हटलां. ताजो जर पर्टिक्युलरली मिनींग जर म्हटलो, द फियर ऑफ द हेट्रेड ऑफ द फॉरेन पीपल अँड कल्चर, परकीय लोकांची वा परकीय संस्कृतीची भीती किंवा दोश, अपरिचित व्यक्ती म्हणजे सिनोफोबिया हाजो मिनिंगूच जो आसा पळय न्ही, परकीय लोकांचे संस्कृतीची भीती द्वेश, खरें म्हटल्यार तो उठाव जाल्लो तो हेज्याच खातीर. हांव तितूर म्हणना म्हणजे एनी हांव तुजें कदाचित बरोवपाक खंय कितें चुकलां आसत गोंय कितें यू कॅन चॅक इट. ही लायन जी आसा लास्ट, विदाउट फेनिंग एंड सिनोफोबिया ऑफ एनी कायंड, हें काडचें पडटलें भितरलें. कित्याक
तर मुद्दामून म्हणजे हांव 2-3 गजाली हांवें आर्किओलॉजी डिपार्टमेंटांतल्यान म्हज्या आर्किओलॉजिस्ट जो आसा ताच्या कडल्यान कंप्लिटली हिस्ट्री मागोवन घेतली आनी वी त्या ओरिएंट कॉन्क्विस्टाडो बाय फ्रांसिस्को डिसोजा हांणी हो ट्रान्सलेटर आसा पोर्तुगीजांतले जे रोमांक हांगातल्यान लेटर रोमांक वयतालें आनी हांगातल्यान लेटर जे पोर्तुगीजाक वयतालें तें लेटर हो सद्या आमचो ट्रान्सलेटर काही ती लेटरां ट्रान्सलेट आनी हे सगळें करीत आसता आनी ताणीच हे म्हणजे ओरिएंटो कॉन्क्विसादो हातूंतल्यान तेणी ते सगळो रेफरन्स काडला आनी सोर्स इज द प्रतिमा कामत 1999 फार एक लोकल रेजिडंट कॉझेगादो सॉरी माझे प्रोनाउन्सिएशन चुकलां आसतलें ओके कॉन्झर्वादो okay local residents to the colonial hegemony of the Goa in 1510 to 1922 Institute of Vinicius Braganzan हो बुक पब्लिश केला आणि हो बुक पब्लिश करता आसतना इट इज तांच्यांनी हे सगळ्यो कॉपीजूय हांव सगळ्यांक दिवपाक लायता ताच्या खातीर ओके आनी त्याच बरोबर हो इतिहास मातसो कळचो म्हणून हेजेर हांव थोडक्यातूच एक 3-4 मिनटांनी उलयता म्हाका एक आनी 10 मिनटां वाडोवन दी फक्त 10 मिनटां वाडय हय टायम येतून स्पीकर सर खरें म्हणजे आमी पळयता इट इज एन पोर्तुगीज कोलोनियल रूल जो 450 वर्सां हांगासर आशिल्लो हाची सुरवात केन्ना जाली आमकां खबर आसा आनी जेन्ना हांगासर खास करून पोर्तुगीजांचो जो धर्मांत छळ जावपाक लागलो आनी खास करून आमच्या बरेचशे कडेन जी देवळां तेंच्यांनी डेमोलिश केली ती बरयल्या त्या देवळांत मुर्ती नाशिल्ली पूण हे बरयलां म्हणजे देवळांतले लोक मुर्ती घेवन पळोवन गेले देवूळ तेंच्यांनी मोडलें हें तेंच्यांनी रोमाक आनी पोर्तुगालाक लेटरां धाडल्या ती बरयल्या आनी हें सांगता आसतना हो कुंकळकारांचो जो थंयसर छळ जावपाक लागलो तो 1-2 गजाली खातीर एक म्हणजे ताणें जें सांगलें तो टॅक्स दियात म्हणून तांच्यो शेतां जमनी हाच्या विरोधात तो टॅक्स तुमी भरपाक जाय आनी दुसरो तुमी धर्मांतरण करपाक जाय Under Rule 16 of the Rule of Procedure, the conduct of business, I move the motion of the extend the duration of the sitting of the House by 10 minutes. 10 minutes. स्पीकर सर 1575 हो क्षळ खूब मोठ्या प्रमाणात सुरवात जालो आनी 1575तल्यान थंयसर येयल्ले विविध म्हणजे तेन्ना पोर्तुगीजांतल्या वायसरॉयन ज्या कोणाक हांगासर धाडले आनी हे सगळें म्हणजे कलेक्शन आसतलें लोकांक धर्मांत करपा खातीर कुंकळकारांनी सगळ्यांत पयलो लढो 1583 जो उडयलो तो हो दीस चॅफ्टॉन वॉर मेमोरियल डे तांच्यांनी केल्लो उठाव तुजे बरोबर आसा आज तेंच्यांनी आयच्या दिसा तांच्यांनी उठाव केलो आनी तेद्या वेळार थंयसर जो म्हणजे कुंकळींतल्या हे करता आसतना म्हणजे कित्याक केलें पोर्तुगीज धर्मांतर आसतलें मुळा कडल्यान संस्कृती कडल्यान अस्मिताये कडल्यान नश्ट करपा खातीर आनी तांच्यांनी खूब मोठ्या प्रमाणात तेन्ना अनेकदां म्हणजे पोर्तुगीजांनी वापरलेले द इन्स्ट्रुमेंट ऑफ द प्रोसिलिटिजम म्हणजे धाक दाखोवन केल्ल्या धर्मांतराचे मूळ धार्मीक असहिष्णुता आहा तितूंत तेच्यांनी हे पर्टिक्युलरली शब्द हो तोच आशिल्लो आनी ह्याच कारणान कुंकळी असोळणा आंबोळी वेळ्ळे वेरोडा ह्या गांवांतल्या सगळ्या गांवकारांनी 1575 ते 1583 ह्या वर्सा कंटिन्युअसली थंय उठाव जावपाक लागले खुद्द म्हणजे तेतून रिकॉर्डूय आसा की कुंकळेच्या शांतादुर्गेत तांकां प्रसाद दिलो की तुमी टॅक्स फारीक करूं नाकात आनी ह्या धर्मांतराकूय बळी पडूं नाकात आनी म्हणूनच तांच्यांनी 15 जुलय ह्या दिसा म्हणजे थंयसर आयिल्लो 15 जुलय 1583 ह्या दिसा फादर रुडाल्फ एकाविवा आनी तेज्या बरोबर आयिल्ले 14 जाण हांची तांच्यांनी हत्या केली आनी तांच्या त्या बांयत उडयले हो इतिहास आसा आनी ताज्या उपरांत तांच्यांनी पोर्तुगीज वायसरॉय ह्या प्रकरणांत लक्ष घालचें पडलें आनी पोर्तुगीज वायसरॉयन आदिल शाक कळोवन ह्या 16 जाणां गांवकारांक की आमी तह करुया की आमी उलोवणी करुया आमी तुमच्या बरोबर कसल्याच पद्दतीचो अत्याचार करचे ना आनी आमी हे मिटोवया म्हणून तांकां असोळण्याच्या किल्ल्याचेर आफोवन व्हेलें असोळण्या गांवांत तेन्ना किल्लो आशिल्लो असोळण्याच्या गांवांतल्या किल्ल्याचेर बंद रुमांत तांकां आनी येता आसतनाय तांकां सांगलेलें खंयचेच शस्त्र तुमी घेवन येवपाचें ना आनी 16 जाणां गांवकारांक सगळ्यांची नांवांय आसा
नांवां आतांच आमी येतना सगळीं तांकां प्रत्येकाक आज एवॉर्ड सर्टिफिकेशन तुवें आशिल्लो एवॉर्ड सर्टिफिकेशन 16 जाणांच्या नांवांनी आमी दिलें. त्या 16 जाणांक व्हेले आनी बंदिस्त एका रुमांत तांकां उबे केले आनी खंयचेच उलोवच्या पयलीं तांचेर गुळयो घालपाक सुरवात केल्यो आनी त्या 14 जाणांचेर गुळयो घालता म्हणसर भितरलो फक्त एकटोच त्या खिडकेंतल्यान उडी मारली समुद्रांत आनी थंयच्यान पेत तो कारवार पावलो आनी कारवार पावल्या उपरांत तो थंयसरूच कारवार रावलो आनी तांणी ही सगळी मॅसेज गोंयांत कुंकळे गांवांत सांगून धाडली आनी ताज्या उपरांत ते थंयसर तेंचो म्हणजे आमी जे म्हणटा 16 जाण महानायक ताणें जो आतां उल्लेख केलो त्या 16 महानायकाची स्टोरी एक्चुअल ही स्टोरी आसा. तांच्यांनी म्हणजे देशा खातीर धर्मा खातीर जागे खातीर गांवा खातीर 1583 हो सगळ्यांत पयलो केल्लो उठाव आशिल्लो आनी आयचो तो दीस आशिल्लो. म्हणूनच तर म्हणजे हें वॉर जें आसा हें फ्रेंच रेवल्युशनाच्या पयलीं जाल्लें. पुराय जगार खंयचेच अशा पद्दतीचें रेवल्युशन जावंक नाशिल्लें. सगळ्यांत पयलें रेवल्युशन म्हणजे कोलोनियल रुलाच्या विरोधात लोक खंय तरी उठाव करपाक शकता हें त्या 16 महानायकांनी वरो नायक बाकीचो वेसो नायक अशी वेगवेगळी तेंची नांवां आसात. ह्या सगळ्या 16 महानायकांनी देशाक जगाक दाखोवन दिलें की ह्या कोलोनियल रुलाच्या अगेन्स्ट आमी बंड करपाक शकता. आमच्या जमनी खातीर आमी टॅक्स तुमकां फारीक करचे ना. आमी ह्या धर्मा खातीर देवा खातीर आमी अशा पद्दतीचे बंड करूं शकता हें तेंच्यांनी दाखोवंक दिलें. आनी म्हणूनच केंद्रांतल्यान जेन्ना सांगलें की तुमचो एक दीस नॅशनल वॉर मेमोरियल डे हांगासर पुराय राज्याक सगळ्या राज्यांक सांगलां मनोवपाक जाय तेन्ना म्हाका दिसलें की होच योग्य दीस आसा आमी नॅशनल वॉर मेमोरियल डेचेर सेलेब्रेट करपा खातीर. आनी म्हणून आज आमचे केंद्रीय मंत्री श्रीपाद नायक हांच्यांनी थंयसर गार्ड ऑफ ऑनर दिवन थंयसर नॅशनल वॉर मेमोरियल डे मनयलो. आनी म्हणून तर म्हाका दिसता म्हणजे देशाच्या आझादीचो अमृत महोत्सव मनयता आसतना गोंयचे 60वें मुक्तीचें वर्स मनयता आसतना आमकां ह्या 16 महानायकाक याद करपाची गरज आशिल्ली. म्हणून म्हणजे चॅफ्टन मेमोरियल ट्रस्ट हांच्या वतीन रिक्वेस्ट फक्त ते बारीकशें करपा आयलें बट आमी म्हणजे कायमचो गार्ड ऑफ ऑनर हो कायमचो दिलो वयतलो तेजी नोटिफिकेशनूय काडल्या. आनी म्हणून आज आमी व्हडा संख्येन थंय वचून हांव आसलो आमचो निलेश काब्राल आशिल्लो बापा सुभाष फळदेसाय युरी आशिल्लो उल्हास आशिल्लो हांच्यांनी गार्ड ऑफ ऑनर दिलो रीत ले केलो. आमकां सदोदीत गोंयच्या इतिहासांत तुवें सांगला त्या प्रमाणे ल्हानशें भितर क्लॅरिफिकेशन बाकीच्या पुस्तकांचो सगळो रेफरन्स घेवन आमकां निश्चितच रित्या हो इतिहास गोंयाक खबर आसपाक जाय गोंयच्या मुखार येवपाक जाय. आनी तेंय सांगता आसतना परत एकदां सांगता हे चॅफ्टन मेमोरियल ट्रस्टाचे कॅथलीक हिंदू सगळे भाव भाव मेळोनूय तेजे ट्रस्टी आसा. दीस इज अ युनिकनेस ऑफ गोवा. हांगासर खंयसरूच जातीभेद धर्मभेदाचो विशय ना. हो आमच्या इतिहासाचो विशय आसा. म्हणजे गोंयांत हो इतिहास सांगता की अशा पद्दतीचें कदाचित तेन्नाय धर्म परिवर्तन जालां आसतलें बट तें सांगता आसतना आतां दुजाभाव खंयसरूच उरचो ना हेंय ते चॅफ्टन मेमोरियल ट्रस्ट दाखोवन दिता. म्हणून सगळे जाण ताजे ट्रस्टी आसात आनी आयज व्हडा उमेदीत तो कार्यक्रम करता. म्हणून आयचो दीस हो खरो उमेदीचो दीस आसा. हो उठावाचो दीस तांच्यांनी केल्लो उठाव हो त्या पद्दतीचो म्हणजे कुंकळकारा खातीर गोंया खातीर हो खूब व्हड दीस आशिल्लो. आनी आयजूच तुवेंनूय बी हे प्रायवेट रेजोल्युशन डे हाडलें. हांव तुजें अभिनंदन करता. स्लायड कितें आहा तें करेक्शन करपाक लायता आनी करेक्शन करून ह्या हाच्या सयत तेंच्यांनी एड्युकेशन डिपार्टमेंटाक धाडून दिवचें. आमी तुजें रेजोल्युशन एक्सेप्ट करता. आमकां हिस्ट्री बुकाक आनी इवन दो इन फ्युचर तुवें ते थोडे रिनोवेशन आनी हें तें मागलां जें कितें करप शक्य आसा तें रिनोवेशनूय थंय करून कायमचो गोंयच्या इतिहासांत हो दीस सातत्यांत वर्सानुवर्सां हाज्या फुडें अशाच पद्दतीन याद उरचो इतकें ती हांव कडेन मागता आनी म्हाजी 2 उतरां सोंपयता. For the withdrawal of the resolution? No, it is okay, pass. Pass. Yes. With correction. With correction. स्पीकर सर 1 मिनिट उलयता. जालें. लायन एकूच लायन काडपाची भितर. हय या इतले तेका काय प्रॉब्लेम विदाउट फेनिंग एनी विथ करेक्शन्स ही एग्री बट पास. Yes, I have it. The resolution is
Pass. Pass. Yes. You can postpone till 2:30. Yes. That resolution is passed. सभागृहाचे कामकाज 2:30 पर्यंत आम्ही स्थगित करतो.